देव बरो दीस दिवं सगल्यांक. आयज स सॅमी तावारीस हाचो नवो तियात्र तुमीच म्हाका सांगात सांवाड्डे गांवांत रिलीज जालो. भरपूर लोक आसलो आनी खरोच एक बरो तियात्र, बरो रिती देखीचो तियात्र. सर सॅमी हाचे तियात्र सदांच बरे, पूण तर आसतना हो एक आठवेच तरेचो तियात्र, बरो तियात्र. हातून बरी कांतारां, बरी कॉमेडी, बरी पार्ट, बरे आर्टिस्ट, बरे कॉमेडियन आनी बरे गितां गावपी हातून आसात. हांव ह्या तियात्रान भाग घेता आनी ह्या तियात्राचें खाशेलपण, बरी खबर म्हटल्यार पयलेच फावट नॉर्मन कार्दोजोन एक आठवेच तरेचें संगीत तयार केलां आनी नॉर्मन कार्दोजो एकलोच किबोर्ड वाजयता. ड्रम्स, गिटार, ट्रम्पेट, सॅक्साफोन सगळीं चेडवां वाजयतात, सगळीं चेडवां. इतलें बरें संगीत दिसता आनी खरेंच एक आठवेच तरेचें. हांवें जाल्यार इतलें बरें संगीत चेडवांनी वाजयलेलें खंयसरूच पळोवंक ना आनी चड करून आमच्या तियात्र मळार. तर नॉर्मन बाबाक परबीं आनी त्या सगळ्या चेडवांक जे सॅमी सराच्या तियात्रान वाजयतात तांकां. खरेंच एक आठवेच तरेचें संगीत आमी कांतारां उमेदीन म्हणटात. हो तियात्र सांवड्डे जालो आनी चुकलेल्यांक पळोवंक मेवता फाल्यां, म्हणजे 22 तारखेर सांजेचे 3:30 वाजता रवींद्र भवन पाय तियात्रीस हॉलांत. सगळ्यांनी येवचें, हो तियात्र पोवचो, बरो रिती देखीचो तियात्र पोवचो. व्हिडिओ करूंक म्हाका मातसो लेट जालो कारण सांवड्डे शो जावन हांव कांदोली आसलो. कांदोली म्हाका कांदोली पॅरीश तांचो एक प्रोग्राम आसलो, म्युजिकल शो आसलो. हांव, सोनिया सिरसत, देन एन्थनी सेन, जायती साबार, रिटा रोज शोआक आसले. थंयसर हांव गेलो. सराचो शो काबार करून उपरांत येता आसतना हांवें कितें भाशेन व्हिडिओ केला. व्हिडिओ करूंक म्हाका खुशालकाय भोगता कारण खरेंच बरो तियात्र सॅमी सराचो तुमीच म्हाका सांगात. टायटलूय बरो, कांतारां बरी, पार्ट बरी, कॉमेडी बरी, सगळें बरें आनी संगीत आठवेच तरेचें. हांवें सांगलेलें परी सगळीं चेडवां वाजयतात, खरेंच बरें दिसता. तर पळोवंक विसरूं नाकात, फाल्यां 22 तारखेर सांजेच्या 3:30 वाजता रवींद्र भवन पाय तियात्रीस हॉलांत सॅमी तावारीसाचो तियात्र तुमीच म्हाका सांगात. तिकेटी हॉलाच्या कावंटरार विक्रेक आसात. देव बरें करूं.